देव बरे दीस दिवं तुमकां गोंयकारांनो। हांव तुमचो सलमान खान, आम आदमी पक्षाचो। आयज म्हापशाचे हे एक व्हडले मोठे इशू घेवन येयल्लो आसा। थोडे दीस पयलीं आमकां एक न्यूज येयली आनी न्यूजान बरयल्लें की गव्हर्मेंट टू क्लोज आकोय कमार खजान सिवर लायन ओवर टेक्निकल फॉल्ट्स। नेवरेकर प्रोजेक्ट डायरेक्टराचो स्टेटमेंट आशिल्लो की म्हापसान जे हेंच्यांनी काम केलां जायकाचो तो 2013 सुरू केल्लो 125 तांचे हे म्हणणे आसा की हो प्लांट जे आसा तेंच्यांनी बंद पाडला। हे एक मोठी फकाणां, हे आमचे सिस्टमाचो एक मेजर फेलियर। थोडी प्रश्न आसा जे प्रशासनाक विचारपाचे आमी एज ओपोजिशन आमी हे करता, प्रश्न फुडें मांडटा। हे जे प्रोजेक्ट जेन्ना आमी जायकाचे थंयसून हांगा हाडलेले जापानासून, तर कितें चॅक्स एंड बॅलन्सीस नाशिल्ले आमचे की आमी ती टॅक्नॉलॉजी जे दुसऱ्या देशाची आसा डायरेक्ट विदावट एनी स्टडी विदावट एनी रिसर्च आमी डायरेक्ट हाडून हांगा माथ्यार मारता आनी ताका पूर्ण करपाची तयारी करता। आनी दुसरी गोश्ट, हे जो प्लांट आसा सिवेजचो तो म्हापशेचे सिवेज कमार खजानान कित्याक व्हरतले आनी कमार खजानाचे लोक कित्याक ते बेर करतले, कित्याक म्हणून ते बेर करतले? आमचे सिवेज आमी हँडल करूंक जाय आसले। आमचे म्हापशेचे थर्ड एक जी गोश्ट आसा तेजेर तुमचो लक्ष दिता। म्हापशेचो नेमको वेस्ट कितलो आसा तो कॅल्क्युलेट केला आमी आसा म्हापशेचे टोटल 27,880 मतदार आनी त्या हिसपान जर पळोवन गेल्यार एक मनशाचो 135 लिटराचो एवरेज आसता कॅल्क्युलेट करपाचो सिवेज वेस्टाचो पर डे। त्या हिसपान 36,65,000 हो आंकडो येता विथ आमचे म्हापसाचे फिश मार्केटाचे जे वेस्ट आसा तेवूय मेळून। सो सुमार 40 लाख लिटर जर तुमी पळोवंक गेले जाल्यार आमचे म्हापशेचो वेस्ट आसा। आनी हो वेस्ट आख्खो 40 लाख लिटर हो कमार खजान तुमी कित्याक व्हरपाचे प्रयत्न केले? हे 40 लाख लिटर तुमी थंय वचून एके कडेन कित्याक प्रोसेस करपाचे तुमी फर्स्ट इन प्लेस प्रोसेस केले। सेकंड तेणे फेलियरचो रिजन दिला, तुटलेली ती चेंबरां आसा। तुटलेली चेंबरां हो काय रिजन ना की बाबा एक मोठो प्रोजेक्ट जे आसा तो आमी बंद करपाचो। कित्याक ही चेंबर तुटतले हेजे तुमकां पयलींच हें नाशिल्लें, नॉलेज नाशिल्ली। दुसरें म्हणजे हे जर आमी पळोवंक गेले जाल्यार 4 एरियान आमचो म्हापसा डिवायड आसा। एक आसा आमचो हावजींग बोर्ड, ते हायटीर आसा, तेजो जॉग्राफिकल टेरेन पळया। तेजे उपरांत मागीर हांगा आमचे हे आसा सकयल खोर्ली आसा, तेजे उपरांत आमचे हांगा ह्या सायडीक गांवसवाडे आसा, ते मागीर उपरांत आमचो मार्केट एरिया आसा। 4 जर पळोवन जाल्यार 4 MLDचो हो प्लांट जाता। 40 लाख लिटर म्हणजे 4 MLD 4 सेक्शनान कित्याक तुमी वांटोवंक ना आनी सिंगल 1 MLD करून तुमी 4 आमचे ही अडचण येवपाचो कारण आहा ते अनप्लॅन्ड सिस्टम आनी तेजो परिणाम तुमकां आतां फुडें दाखयता। हो आमचो परिणाम म्हापशाचे आख्खे 40 लाख लिटर आमी हांगा व्हांवयले ह्या न्हंयेन। आनी ह्या न्हंयेक आमी हानी केली, पोल्यूट केली आनी तेजो आसा हो पुरावो हे झाडां जे उगता। हे झाड फक्त गोड उदकानूच जावं शकता। जर ही न्हंय गोड उदक ना आनी खारी आसा तर हेतून हो झाड कसो जालो? म्हणजे कोण तरी हेका पोल्यूट करता, कोण तरी हेतून घालता, वेस्ट घालता, तेवूय गोड घालता, खारे उदकान गोड उदीक। ते उपरांत ही जी एक न्हंय आसा ती पॅरलायज आसा, म्हणजे असो मनीस तेजे ह्या भागान सर्क्युलेट जायना ब्लड म्हणटा न्हू तसो, म्हणजे हे खारे उदक दर्याक आमचे सर्क्युलेट जायना सारके भाशेन। हेजो एग्जाम्पल आहा पळय, हे न्हातात तांकां हांवें विचारलें सुद्दां, तांकां तो टेस्ट करून तो उदक गोड दिसलो टेस्ट तोंडाक। हांवें तांकां म्हणलें हो उदक खंयसून येता, पूण तेंच्यांनी म्हणलें की आपल्या कडेन कांयच पर्याय ना की आमी ह्या बुरश्या संडासाचे उदकान आमी न्हांवपाचे, आमचे कडेन आनी कांय ऑप्शन ना म्हणून आमी हांगा न्हातात। खारे उदकान कोणी न्हांवचो ना, हे देवान दाखोवन दिल्लें आसा की हे उदक साये जाल्लें आसा आनी आमी ह्या न्हंये कडेन दुर्लक्ष केल्लो आसा। सगळ्यांनी मेळून ही 2 इशू एकूच आसा, हे डिविडींग तर करूंकूच जाय, हो ब्लॉक जाल्लो आसा तो तर साफ करूंकूच जाय।
पूण तेजे उपरांत आमकां ह्या न्हंयेक लक्ष दिवचें पडटलें. आनी एक सांगता गोंयकारांनो, आमकां हें इम्पॉर्टंट कित्याक ही फक्त एक न्हंय न्हू, न्हंयेचो प्रश्न न्हू. हे जितकी वेस्ट आसा हे आमचे बांय सुद्दां गोंयचे म्हापशेची पिड्यार करता. बांयेचे आमचे जे हे आसा उदक आसा तेका स्लोली डिस्ट्रॉय करतले. कित्याक सिवेज ट्रिटमेंट, जर सिवेज ती ट्रिटमेंट प्लांटाक गेली ना तर ती जमनीक वयतली आनी बांयेक वयतली. हेजो रिसंट एग्जाम्पल 10 म्हयने पयलीं गांवसवाड्यान जाल्लो आसा. आमचे बांयेन टॉयलेट वेस्ट भायर येयल्ले आसा. सिरियस इश्यू आसा, लक्ष दिया. सरकारा कडेन म्हाजी विनंती आसा की हो इश्यू आमी बेगिना बेगीन जे आसा तो जाग्यार घालूंक जाय. म्हापशेचे 4 सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट 4 MLD म्हणजे 1 MLDचे 4 आपल्या क्षेत्रांत घालून हे समस्याचो समाधान जावं शकता. जय हिंद.